काल राती पावणे तिनांक एक दुर्दैवी घटना घडली की म्हजी गाडी आसा ती जाळी हाजे फाटसून कोण आसा हांव नकळो पूण गोंयकारांक तरी हें काळीज ना अशें म्हाका दिसता. हें कोणें भायल्या लोकांचें काम आसा कितें पुलिसेंक कळयलां सगळी इन्क्वायरी चालू आसा पुलीस आयिल्ले आसा हांगा वयर गेल्यार सी सी टी व्हीचेर तो मनीस दिसता हांगा दोन तीन कडेन लागीं सी सी टी व्ही आसा तांकां आपयल्ले आसा तांकां पळोवन हें करतले. हांवें लोकांक इतकेंच करता की आयज म्हजी फाल्यां तुमची आसतली विचार करा आनी हाजेर हें करा अशा लोकांक स्थान दिवं नाका. हांव ही केस सोंपो म्हणसर लडयतलो म्हाका इन्शुरंस सुद्दां न मेळ्ळ्या जाता पूण तो कोण तो चोर भितर पडल्या शिवाय हांव उगी रावचो ना हें एकाच खातीर करतलो म्हज्या गाडये खातीर न्हय हें कितें तरी बंद जावंक जाय. हांव 30 वर्सां राजकारणांत आसा म्हजी सगळीं इलेक्शनां गेल्या 6-7 हाजी केल्या लोकसभेची मागीर 5-6 विधानसभेची केल्या म्युनिसिपाल्टीची केल्या केन्नाच असल्यो गोश्टी घडूंक ना त्यो आतां घडूंक लागला हाजेर सगळ्यांनी विचार करचो आनी हें खंय तरी बंद जावंक जाय हाजे खातीर विचार करून करचें इतकेंच म्हजे लोकांक.